नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. पहलगाम जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत देशभरात सुरक्षा यंत्रणा सतर्क जाल्या. केंद्रीय गृह मंत्रालयान आयज राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक नागरी संरक्षण मॉक ड्रील आयोजीत केलां. आयज दक्षिण गोंयांत मुरगांव, वास्को तशेंच मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आनी उत्तर गोंयांत पणजी शारांत मॉक ड्रील जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच गृहमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो दंडाधिकारी कार्यालय उत्तर गोंया, जिल्लो आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण उत्तर गोंय हांणी आयज जावपी ऑपरेशन अभ्यास हो सराव म्हणजेच मॉक ड्रिला विशीं सुचोवणी जारी केल्या. भारत सरकाराच्या गृह मंत्रालयाच्या निर्देशा प्रमाण आनी देशव्यापी नागरी संरक्षण तयारी उपक्रमाचो एक भाग म्हणून गोंयांत आयज 7 मेक दनपारां 4 वरां सावन ऑपरेशन अभ्यास नांवाचो एक बहु एजन्सी मॉक सराव आयोजीत केला. ह्या सरावाचें पर्यवेक्षण उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्या कडेन करतले आनी तातूंत पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा, भलायकी सेवा, राष्ट्रीय कॅडेट कॉर्प्स, राष्ट्रीय सामाजीक सेवा, जिल्लो आनी आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण उत्तर गोंय, नागरी संरक्षण स्वयंसेवक आनी हेर संबंदीत प्रतिसाद एजन्सीचो समन्वीत सहभाग आसतलो. हो मॉक ड्रील ह्या 3 सुवातींनी करतले. इंडियन नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स सेंटर मिरामार, पणजी फेरी वाफ आनी मांडवी पूल कोसळपाची नाटकीय स्थिती, मेसर्स गोवा ग्लास फायबर लिमिटेड, कोलवाळी, बार्देस. ह्या सरावाचो प्राथमीक उद्देश नागरी आपतकालीन परिस्थितीत विशेषतः स्थलांतर, व्हडा प्रमाणांत अपघात वेवस्थापन, उजो पालोवपाचें आनी सोद आनी बचाव कार्य अशा परिस्थितीत नागरी संरक्षण स्वयंसेवकाच्या सहभागान तयारी, प्रतिसाद क्षमता आनी आंतर एजन्सी समन्वयाचें मुल्यांकन करप हें आसा. सरावा वेळार सायरन अलर्ट वाजयतले आनी आपतकालीन प्रतिसाद पंगड नियुक्त केल्ल्या सुवातींनी स्पश्टपणान सक्रीय आसतले. जनतेक विनंती आसा की तांणी भिवचे न्हय, कारण हे उपक्रम पूर्वनियोजीत मॉक ड्रिलाचो भाग आसा. ड्रील सुवातीच्या परिसरात तात्पुरती येरादारी वळोवपाक शकतात. नागरिकांनी अधिकाऱ्यांक पुराय सहकार्य करपाचे आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर असत्यापीत माहिती किंवा अफवा पसरपा पासून परावृत्त करपाची विनवणी करता अशें परिपत्रका वरवीं IAS यशस्वनी बी हांणी आवाहन केलां. भिवू नाकात, ही फक्त जागृताय करपाक केल्लो सराव आसा. आयज जावपाच्या मॉक ड्रील मोहिमेच्या फाटभुंयेर एक फटीचो संदेश सध्या सोशल मिडियाचेर पातळ्ळा. असलो कसलोच संदेश वा सल्लागार वळेरी भारत सरकारान जारी करूंक ना. हो फटीचो सल्लागार अशें सांगता, प्रिय सगळीं, सीमेवेल्या सद्याच्या तणावपूर्ण परिस्थितीच्या फाटभुंयेर आमी सगळ्यांक शांत रावपाचें, सतर्क रावपाचें आनी तुमची सुरक्षीतता आनी तयारी सुनिश्चित करपाक खबरदारीचे उपायाचें आवाहन करता. घरा कडेन तयार दवरपाक आवश्यक वस्तू, 50,000 रोख रक्कम, पुरायपणान इंधनान भरिल्लें वाहन, किमान 2 म्हयन्यां खातीर वखदां, नाशवंत न जावपी अन्न आनी उदकाचो सांठो, वीज बॅकअप आसचो, म्हत्वाचे डोस, आपतकालीन संपर्काची यादी, फस्क, टॉर्च, बडयो हाची तयारी, चार्ज केल्ले फोन तशेंच चाकू, टेप तयार दवरप. सगळ्यांक सुरक्षीत दवरा, चला सुरक्षीत रावया, एकमेकांक आदार दिवया, भिवन वचूं नाकात. हो अशा तरेचो आयिल्लो संदेश फटीचो आसा हाची भौसांनी नोंद घेवची. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 35 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर किमान 27.4 डिग्री सेल्सियस आनी हवेंतली आर्द्रता 80% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसलें तरी कांय वाठारांनी गडगड मारून पावस पडूं येता. नुस्तेमाऱ्यांक खास शिटकावणी कांय ना अशें वेधशाळेन कळीत केलां. अंमलबजावणी संचालनालय म्हळ्यार ईडीन एका व्हड रियल इस्टेट फसवणी प्रकरणात WTC फरीदाबाद इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायव्हेट लिमिटेड आनी हेर संस्थांच्या 2,348 कोटी रुपयांच्या मालमत्ता जप्त केल्या. एजन्सीन एका निवेदनात म्हळां की ह्या मालमत्तेत दिल्ली, NCR, गुरुग्राम, फरीदाबाद, नोयडा आनी गोवा हांगा जमीन आनी विक्री न जाल्ल्या मालमत्तांचो आस्पाव आसा. असो आरोप आसा की ह्या समूहाचे मुखेली आशीष भल्ला हांणी गुंतवणुकीचेर खात्रीशीर परतावो दिवपाचें आश्वासन दिवन 12,000 परस अदीक गुंतवणूकदारांक फटयलें. तांणी निधी वळयलो आनी कांय पयशे तांच्या कुटुंबांतल्या सदस्यांच्या मालकीच्या संस्थांक परदेशांत हस्तांतरीत केल्या. साथीदारांचेर प्रभाव घालपाचो यत्न केल्या उपरांत भल्लाक 6 मार्चाक अटक केली. ईडीन ह्या प्रकरणाचो तपास सुरू दवरला. राना खात्या वतीन फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर क्रोकोडायल पॉप्युलेशन सर्वे करून मॅपिंग करतले तशेंच मानगी आशिल्ल्या सुवातींचेर मानगी आशिल्लो वाठार म्हणून तक्ते लायतले अशी माहिती रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. हे विशय पावसाचो हंगाम लागीं पाविल्ल्यान बेब्यांची शिकार जावची न्हय म्हणून सेफ फ्रॉग्स कॅम्पेन राबयतले. लेपर्ड तशेंच हेर जनावरांच्या पॉप्युलेशनाचो सर्वे जातलो. तशेंच 5 जून ह्या पर्यावरण दिसा सावन गोंयभरांत प्लांटेशन ड्रायव्ह सुरू जातले अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.